एका टायमार आमचो भारत देश जो आशिल्लो सम्राट अशोक जेन्ना आशिल्ले म्हणजे चक्रवर्ती सम्राट अशोक तांच्या टायमार सबंद भारत हो सोने की चिडिया म्हणटाले. तेन्ना अशें कित्याक आशिल्ले? खंयच चोरयो मारयो नासताल्यो, खंय म्हणजे प्रॉब्लेम नाशिल्ले. हे कित्याक नाशिल्ले? कारण ताणें त्या राजान सबंद जनतेचो विचार केलो, तांचे प्रॉब्लेम्स कितें हे समजून घेतले. आयज आमकां तशें दिसता आमचे जे लिडर आसात, पॉलिटिकल लिडर म्हणटा हांव, हे पॉलिटिकल लिडर जे आसा पळय तांकां हे जनतेचे प्रॉब्लेम्स आसा अशें दिसता, तांकां कळटा तरी हे प्रॉब्लेम्स. जेन्ना तूं खंयच्या आतां आपूण हे करता खंयच्या पॉलिटिक्सान म्हण जावं आपूण व्हडलो लिडर म्हणटा आनी तूं तेन्ना ते लिडरशीप आतां तूं दवरता तुजी, ही लिडरशीप कोणा खातीर करता तूं, कित्या खातीर करता हें पयलीं खबर आसूं जाय न्ही. म्हजो सदांच एक हें आसा की राजकारणान रावून तुवें समाजकारण करप. राजकारणान वता न्ही ताणें समाजकारण करप आनी राजकारणान अशाच मनशान वचचें जाका समाजाची कळकळ आसा, समाजाचे प्रस्न खबर आसा, त्या मनशान राजकारणान वचचें. हांव अशें म्हणना की कोणाकूच म्हणजे राजकारणान आशिल्ल्या कोणाकूच ती हें जाणीव आसची ना अशें हांव म्हणना, पूण खऱ्यांनी जाका जाणीव आसा पळय आनी जाका करपाची इच्छा आसा पळय ताका तें करपाक मेळना. खंय नाल्यार खंय तरी ताचे हात बांदलेले आसता, जावं खंय नाल्यार खंय तरी ताचे हात मोडवे पडटा. आनी जाका शक्य आसा पळय न्ही ताका ती इच्छा शक्ती ना. म्हणून हे सोशल जे आमकां इश्यूज दिसता पळय प्रत्येक मनशाक आयज प्रॉब्लेम हे जाता म्हणजे दिसपाक लागला असो प्रॉब्लेम. म्हणजे आमकां बाकीच्या लोकांक दिसपाक लागला म्हणजे घरांनी जो हे आसा पळय प्रॉब्लेम्स पावल्या आतां घरान मनशाक मनीस घोव बायलेक वळखना, बायल घोवाक हे करिना मानिना अश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. सो हे प्रॉब्लेम आसा पळय ते बऱ्याच काळा पासून चलत आयिल्ले आसा. म्हणजे हांवें तशें म्हटलें की सम्राट